एकाच तळ्यान मुरगोटून आणून बरी ती म्हणटात. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्मेची नवी. आमेन. सर्विस्पो तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या प्रिय भयण देव कितलो बरो आनी मोगाळ. ताचो मोग चाकूंक, ताचो मोग अणभवूंक हें आमकां एक देणें ताचेंच. ताचे लागीं मागुया सदांच आमच्या जिवितांत ताच्या आनी एकामेकाच्या मोगान जिवंक आनी आमी सदांच आमच्या जिवितांतलें भास्कळपण पयस दवरूंक. आनी मिसाची भेट देवाक मानतली जावंक वेळार आमीच जायत्या बसांनी देवाचेर एकामेकाची रोखमान केल्यात. देवाचेर एकामेकाचेर पातोक केला. तांचो उगड्यास करून दूख धरून भोगसणी मावंक आमी तयार जावया. हांव पत्की सर्पविदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत बेगीन सदांच वार मारयेक सगळ्या दुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रयत्न मागता. सर्पविदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससणीच्या जिविताक पावूं. सुमिया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सुमिया काकलूत कोर. प्रत्विया. सर पदवीदारा आनी सासणेच्या देवा, तुज्या पुताच्या जल्मा वरवीं नवो स्वार तुवें संवसाराचेर दुयेन फांकयलोय. आंकवारमायेचो पूत जावन आमच्या सैबाचो वांटेली तो जालो. देखून ताच्या जैवीक जिवितांत ताचे वांटेली जावंक आमकां फाव कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणेच्या सासणांक. भाग्यवंत जुआमाचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, एकामेकाचो आमी मोग करचो होच संदेश तुमी सुरवातेक थावन आयकला. कायना सारकी आमी जावं न्हय. तो नश्टाचो पूत आसलो देखून आपल्या भावाचो ताणें जीव काडलो. कित्या पासत ताचो जीव काडलो जायत? कित्याक ताचीं कर्तुबां बासकोळ आसलीं, पूण ताच्या भावाच्यो कोरन्यो प्रमाणीक. भावा भयणीनो, संवसार तुमचो द्वेस करता जाल्यार तुमी अजाप जावं नाकात. मोरनांतलीं भायर सरून आमी जिविताक पावल्या म्हूण आमी जाणा. कारण आमच्या भावा भयणाचो आमी मोग करता. मोग करिना तो मोरनांतूच आसा. आपल्या भावाचो द्वेस करता तो मनीस प्राणघातकी. प्राणघातक्या सवें सासणाचें जिवीत केन्नाच उरोना म्हूण तुमी जाणत. हाचे वरवीं आमी मोग ओळखूंक पावल्या की आमचे पासत ताणें आपलो जीव दिलो. तशेंच आमी आमच्या भावा भयणां पासत आमचो जीव दिवंक जाय. कोण एकलो ताका संवसाराची गिरेस्तकाय आसुनूय गोरजेक सांपडलेल्या आपल्या भावाक पळयत म्हूण ताची दया करिना जायत जाल्यार कशे भाशेन देवाचो मोग ताचे सवें आसत? सुपुल्ल्या भुरग्यानो, खरो मोग म्हणल्यार उतरांनी आनी जिबेनूच न्हय, बगर कोरन्यांनी आमी दाखोवंक जाय. आमचे अंतस्कण आपणाकूच गुन्यांवकार दिसल्यार लेगून हे एके खुणे वरवीं आमी स्वता प्रमाणें चलता म्हूण आमकां गमून येतलें आनी आमचीं काळजां ताचे मुखार आमी शांत करतल्या. कित्याक देव आमच्या अंतस्कणा परस व्हड आनी सगळें ताका थावें. प्रितीच्या भुरग्यानो,
आमचें अंतस्कण आमी गुन्यांवकार म्हूण दाखयना जायत जाल्यार देवा मुखार आमकां पूर्ण विस्वास आसा. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, खुशालकायेन सर्वेस्पराची सेवा करात. सगळीं म्हणया, खुशालकायेन सर्वेस्पराची सेवा करात. सर्वेस्पराची सेवा करात. आनंदान ताची भक्ती करात. सोदगितां गावून भितर सरात. संतोषान यात देवा मुखार. जबाब, खुशालकायेन सर्वेस्पराची सेवा करात. सर्वेस्पोर आमचो एकलोच रोचणार. तो आमचो बापूय, तो आमचो सांबाळणार. विस्वासान या तर ताचे मुखार आमा सोमेस्तांक तो घेवंक रावता. जबाब, खुशालकायेन सर्वेस्पराची सेवा करात. तो गवळी आमी ताच्यो शेल्यो मोयपासान चोरून सांबाळल्यो. ताचे मुखार या तो आमचो देव. आमी ताचो लोक, ताची पोरजां. जबाब, खुशालकायेन सर्वेस्पराची सेवा करात. ताचे दारवटे काडून येयात. ताच्या मंदिरांत भितर सरात. देवाक दिनवासूंक एकठांय जायात. सगळीं बरोबर गायात नमान. जबाब, खुशालकायेन सर्वेस्पराची सेवा करात. आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो. ताचो मायेमोग सासणांक उरतो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो. पिणकेचे पिणकेंत तो विस्वाशी. जबाब, खुशालकायेन सर्वेस्पराची सेवा करात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. दिसा मोदें पवित्र दीस आयज आमचेर उदेन आयलो. येयात सगळ्या राष्ट्रांनो सोम्यांक नमस्कार करात. कित्याक आज एक व्हड उजवाड संवसाराचेर पोजोडला. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सौभे आसूं. जुआं पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. फुडल्या दिसा जेजून गालिलेयाक वचूंक येवजिलें. तेन्ना ताका फिलीप मेळ्ळो आनी जेजून ताका म्हणलें, म्हज्या फाटल्यान ये. फिलीप बेतसायदेचो आसलो. आंद्रे आनी पेद्रू हेय त्याच नोगरांतले आसले. फिलिपाक नातनायल मेळ्ळो आनी ताणें हाका म्हणलें, मोइजेसाचे सुमूर्तींत आनी प्रवादींच्या पुस्तकांनी जाची खबर आसा तो आमकां मेळ्ळा. तो नाझरेचो जेजू, जुजेचो पूत. नातनायलान ताका म्हणलें, नाझरेतांतलें कितें बरें येवंक शकता? फिलिपान ताका म्हणलें, ये आनी पळय. जेजू नातनायलाक आपणाशी येता तो देखलो आनी ताचे विशीं म्हणलें, हो पळयात एक खरो इस्रायेली. ताचे सवें कसलेंच भासकळपण ना. नातनायलान ताका म्हणलें, तूं म्हाका खंय वळखताय? जेजून ताका जबाब दिलो, फिलिपान तुका आपोवच्या आदीं तूं अंजिराच्या झाडा तोडा आसतना हांवें तुका देखलो. नातनायलान ताका पोटिपाळ केलो, गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायेलाचो राजा. जेजून ताका म्हणलें, तुका अंजिराच्या झाडा तोडा हांवें देखलो, इतलेंच तुका हांवें म्हणलें देखून तूं विस्वास दवरताय? ह्याहून अदीक व्हडल्यो वस्तू तूं देखतलोय. आनी ताका म्हणलें, हांव तुमकां सच सांगतां, स्वर्ग उक्तो जाल्लो तुमी देखतल्यात आनी देवाचे दूत मनशाच्या पुताचेर चडलोले आनी देंवलोले तुमी पळयतल्यात.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रिय भयण भयणीनो, जुवांव वो आपोस्ल जाच्यो चिठी ह्या दिसांनी आमी वाचता आनी आयकता, आमकां खरेंच खरो मोग कितें तें समजून घेवंक आमकां आदार दिता. आनी बागेन जुवांव मोगाची खबर उलयतना न्हूच चिंतनांनी आनी उतरांनी पूण कोन्नांनी तो करूंक आमकां आपयता. प्रिय इश्टानो, जुवांव एक ताका देणें मेळ्ळें जेजूक लागीं आसूंक आनी जेजूचो खेरीत मोग करूंक आनी जेजूचो खेरीत मोग घेवंक. आनी खरेंच ही आमकां कोत्तना तो जो आमकां हाची साक्षी दिता की आपणें जेजूक सांस पिला, जेजूक पळयला, जेजूक देखला आनी ताणेंच जेजूच्या काळजाचें काळीज जेन्ना दापतालें तें ताणें पळयलां, अनुभवलां. आनी तो जावन आसा एकलोच शीस जाणें आपल्या जिवितांतल्यान जेजूचो मोग दाखयला आनी जेजूचो खेरीत मोग घेतला. ताणें कुर्सा मोडी तो आसलो. बागेंत मारयेक ताची आवय करून दिली, आमची आवय करूंक, आनी मारयेकूय सांगलें तो तुजो पूत म्हूण. म्हज्या प्रिय इश्टानो, हें देणें बागेन जुवांक मेळ्ळें. म्हणटच जें कितें तो बरयता तो बेश्टें आयकल्लेंनूय अनुभवल्लें तो बरयता. आनी आमी तसलोच मोग करूंक एकामेका पासत आमचें जिवीत दिवंक, कित्याक जेजून आमचे पासत जीव दिला तो वळखून घेता. आनी आमी आमचें जिवीत दुसऱ्यांक भेटोवंक आमकां तो उत्तेजन दिता. ही इज मोटिवेटींग अस. आनी हें कोत्तना म्हजे इश्टानो, आयज आमकां ह्या मोगाची आनीक एक बाजू आमकां मेळटा. जेन्ना फिलिपान नातानायलाक जेजूशी व्हेलो, जेजून ताका हो खरो इस्रायली म्हूण ओळखून घेतलो, कित्याक ताचे सवे भासकळपण ना म्हूण सांगलें. म्हज्या इश्टानो, आमच्या जिवितांत हें भासकळपण पयस केल्यार बरें, कित्याक आमी खरो मोग कोत्ता तेन्ना आमच्यांनी फटोवपाक जायना, आमी दोंगी जावंक जायना. आमच्या जिवितांत सादेपण आनी उक्तेपण आसूंक जाय. तो आयच्या दिसा आमी मागुया, सैबा आमकां आमच्या जिवितांत हें मोगाचें देणें तुवेंच घातलाय. आमी मोग करूंक आनी मोग केल्लो घेवंक आमकां तूं फावो कर. आनी आमी सदांच जेजूच्या मोगाचो अनुभव घेवन आमी एकामेकाच्या मोगान जिवंक, भास्करपण नासतना जिवंक आमकां फावो कर म्हूण मागुया. आनी आमचेर खाकलो तें वय तुज्याच मोगाळ पुताक धाडलोय. Patki soy mantak ne soy loy, tos pet tuka korta poloy, ani amcher kaklu tevoy. म्हज्या भयण भयणीनो, ही आमचें बलिदान आनी आमची देणी सर पदवीदार देव बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनीक मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदपाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. देवा आमच्या मोगाळ बापा, कोरी भक्ती आनी शांती तूंच आमच्या काळजांनी उपसयताय. देखून ह्या योजना वरवीं तुका मोहिमेवून देवा फावो मान आमी दी सकोर. आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन विस्वासपणान एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. होय वर्ष आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासणच्या देवा, सर काळी आनी सोदताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं नवो काळ, नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवा मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेंत आयलो. तुज्या सासणीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमच्यो सक्ताय. अशें आमच्या विनाशी सैबान फुंक्या चडलो विनाशी मान. एकवटो इतलो अजापांचो समेस्त मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगल्या देवदूतां सांगाती
आनंदान आमी तुजी स्तुती गाजयता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नामी येता तसोच. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सुसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पसत समोर उंची. तेच परी जेवण जातूच ताणीं काल्स घेतली. तुका नवें दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी यांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी ससनी कोरेरेचें रगत. पातकांचें बोगसणी मिरच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडसाक करात. वाडताचो गूड परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जालो, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मोडणेचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगले आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंस धरून मिल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखामळ पडयोंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मारी देवाची माई संगाती, बागेन जुजे तिच्या पोती संगाती, बागेन धर्मदुतां आनी सर्वकारीं तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या ससनांक. देव कितलो बरो. देवान आपल्या पुताक धाडलो आमचे पासत आपलो जीव दिवंक आनी खरो मोग दाखयलो. आमी तसलोच मोग आमच्या जिवितांतल्यान करूंक आनी भास्करपण नासतना जिवंक आमकां देणी मागून जेजून शिकयलें प्रार्थना घेवन सर्गींच्या बापाक म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंश नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व वायटांतली आमकां निवार आनी सर पातकांतली आमकां मेकळीं कर. पदवी आनी महिमा तुजी सासणाची आसा. जेजू क्रिस्ता,
तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळटाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मैमोगान जेजूची शांती भेटूया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती. येजू क्रिस्ताची वेदेवाच्या पुता बापाचे कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मरणा वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे पवित्र कुडी आनी रक्ता वरवीं सगल्या आमच्या खोटेपणांतली आनी सुरवायटांतली आमकां निवार आनी सदांच तुज्या आत्म्या पळोवंक आमकां आदार दी आनी तुजे सोडशिलीं वेगळीं सोडूंक कदींच आमकां निर्मी नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. तुवें म्हज्या भितरींचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. पेल्याक तुमी करता तितलें खरेंच सांगता म्हाका पावलें. कोरात मोग एकामेकाचो सो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करता तितलें खरेंच सांगता म्हाका पावलें. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुजे पुर्जेक तरेचो आदार दिवन तूं तिका सांबाळटाय आनी चलयताय. तुजे कोनवडीन आतांच्या आनी फुडल्या वायटांक आमकां ओकोद मेळूं दी. हे परी ह्या सोत्या जिविताच्या देण्याचो गरज तो आदार घेवन उदीक व्हडा विस्वासान सासणाची देणी चडूंक आमकां फुडें वचोवची कर ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवी आसूं. सर्वपुरविदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन एकामेकाच्या मोगान जिवंक बास्कोळपण नासतना जिवीत सारूंक तुमकां धाडटा. Noi paia lili full deva mukar Anquari pagi vonti Anquar surek sondori Nacoin soruts condusri Tuce samkaravori